सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान आणि अवस्वर स वळो 30 आणि 9 40 आणि 5 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 6 verses 39 to 45. जेजू ही एक वपारी तांकां सांगी लागलो, एक कुड्यान आनी एका कुर्ड्याक वाट उरयतवे, ते दोगी खणयेन थंय पडचे नातवे. एक शिस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता, तुझ्या दोळ्यांत असलेलें आडें तुका दिसना. कित्याक तुझ्या दोळ्यांतलें आडें पळोवन येतलेल्या तुवें तुझ्या भावाक, भावा राव, तुझ्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हणून म्हणचें कशें? कापाटिया, तुझ्या दोळ्यांत असलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. बरो रूख पाड पोळ दिना आनी पाड रूख बरें पोळ दिना. हर एक रूख ताच्या फळां वरवीं पारखी येता. कांटेरीची अंजुरां काडूंक मेळनात, वा सरंट्याच्यो धाखो कुंटूंक मेळनात. बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या कोठ्या भांडारांतलें कोठेपणूच भायर काडटा. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देखून आमची काळजां नितळ दवरून तोंडांतल्यान जिवीत दिवचें तें उतार उसारूंक जेजू सरशीं आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, सदांय म्हजी शिकोन आयकोवच्या भावान आज सकाळी सकाळी म्हाका एक ल्हानसो व्हिडियो धाडलो. एकलो कंजूस ग्रेस्त मनीस आपल्या इश्टा घरा पळयता जेवणाक, आनी इश्ट आयिल्लोच दोगी बसल्यात आनी इश्टा मुखार एक व्हडल्या बशेंत शीत हाडून दवरलां. ना कडी, ना नुस्तें, ना चटणी, ना लोणचें, खाली शीत मात हाडून दवरलां. भितर तावन बायल घोवाक विचारता, कोंबी हाडूं? कोंबी हाडूं म्हणटाना आयिल्लो सोयरो तिक्के फुलता. शीत मात न्ही, आतां कोंबी येतली म्हणून. ताका गो म्हणालो, ना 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 ना, राव राव, हाडनाका हाडनाका, हाडून दी न्ही म्हणटा. राव राव हाडनाका म्हणालो गो, कंजूस मारवाडी. मागीर 10 मिनटां जातास परतून बायल विचारता, कोंबी हाडूं? आमसोर कित्याक, राव, आमचें जेवण जावंक ना, मागीर हाड म्हणटा. आनी वो इश्ट आकाश पळयता, कित्याक हाडूंक दिना हो? आतां ही हाडिना म्हणून हाजी बूक थांबता जेवना जाल्यार. देखून हाडिल्लें शीत ताजो इश्ट जेवता अर्द्या मनान. आनी अर्द्या मनान हाजें जेवण जाल्ल्या उपरांत घोव म्हणटा, आतां हाड, आतां हाड म्हणटाना बायल कोंबी हाडून येता आनी मेजार दवरता. न्ही रांदिल्ली कोंबी, जिवी कोंबी, पडुल्लें शीत खावंक, मेजार पडुल्लें शीत खावंक. कितें आयकलें आमी? काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडांत उसारता. आनी एक व्हिडियो हांवें पळयलो,
बायल व्हडली लिस्ट आनी गोवाक म्हणटा पळय पळय तुज्या सोऱ्याचें बिल्ल कितल्यान जालां पळय कितलो खर्च येता पळय तूं सोऱ्याक पिवंक गो बायलेक पळयता तुज्या मेकअपाकाय तूं उणें खर्च येताय गी तुज्या मेकअपाकाय तूं उणें खर्च येताय गी म्हणटा बायल म्हणटा हांवें मेकअप करचें हांव तुका सोबीत दिसच्या खातीर म्हणटा हांवें मेकअप करचें मेकअप करून करचो तुका हांवें सोबीत दिवचें दिसच्या खातीर म्हणटा गो म्हणटा हांवें पियोवचें तूं म्हाका सोबीत दिसच्या खातीर म्हणालो हांवें पियोवचें तूं म्हाका कितें काळजान बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडांत उसारता तुमी गाद आयकल्या जावं पुरो ಮಾತು ಬಲ್ಲವನಿಗೆ ಜಗಳವಿಲ್ಲ म्हणून ऐकायला तुम्ही ಮಾತು ಬಲ್ಲವನಿಗೆ ಜಗಳವಿಲ್ಲ तेच तुम्ही ऐकाला ಮಾತು ಕಡಿಮೆ ದುಡಿಮೆ ಜಾಸ್ತಿ ಮಾತು ಕಡಿಮೆ ದುಡಿಮೆ ಜಾಸ್ತಿ आज आमकां हांगासले हर एकल्याक देवाचें उतर इच्छ सत्र दिता मातू कडिमे उलोवचें उणें करा आयकोवचें सडया जाकोबाच्या पत्रांत वचपा 1:19 जाकोब बरयता न्ही जेम्स चॅप्टर 1:19 म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयणी म्हज्या अति मोगाच्या भावा भयण्यानो इतलें तुमी बरें करून जाणा जाया हर एक मनशान जाय आयकोंक सुटसुटीत पूण उलोवंक सवकास देवान कितले कान दिल्यात कितल्यो जिब्यो दिल्यात कित्याक 2 कान 1 जीब दिल्या कित्याक 2 कान दिल्यात आनी 1 जीब दिल्या चड आयकोंक आनी उणें बरें कळ्ळें तुमकां कित्याक 2 दोळे दिल्यात कन्नारे कंडरू परांबरीसी दोळ्यांनी पळोवन 7 जाणां दोनच्याक कित्याक 1 जीब दिल्या सारकें पळोवच्या पयलें उलोवंक वचनाका सारकें आयकोवच्या पयलें उलोवंक कित्याक 2 हात दिल्यात 1 जीब दिल्या कित्याक 1 जीब तोंडांत बंद दवरूंक न्ही हातांनी देखून जाल्यार मातू कडिमे दुडिमे जास्ती देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता सिराखाच्या बुकांत वचपा 27:4 पर्यंत आयकूया उलोवणें खंयच्या विशयान बरयलां उलोवण्या विशयान बरयलां आनी साहित्य म्हणजे शिकवणें तुमकां सांगलां न्ही मोनी बायल कुड्डो दादलो खाजार जाल्यार तेंचे कुटाम सदां सुखी कोण मोनी बायल कुड्डो दादलो खाजार जाल्यार तांचे कुटाम सदांच सुखी कित्याक कुटुंबांत झगडें जाता बायलेच्या उलोवण्या वरवीं आनी दादल्यान ताच्या दोळ्यांनी केल्ल्या वायटा वरवीं देखून उलोवणें आतां तुमी म्हणूंक पळय तुमी हांगा उबे रावन उलयतात फादर इतलें उलयतात 17 आसा जाकोबाच्या पत्रांत वचपा 3:1 म्हाका आनी हांगा उबे रावल्ल्यांक भिरांत दिसता हांगा उबे रावंक म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे मदें चड जाणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये पळया न्ही तुमचे मदें चड जाणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये देखून हांगा 5 जण आसात कित्याक फुडें सरूंक नजो कित्याक आमची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन झडटी जातली म्हूण तुमी जाणा जाय शिकयतल्याची चड झडटी जातली म्हूण तुमी जाणा जायचे देखून भावा भयणीनो तुमी आमकां पळयलां ना ह्या म्हजें सांगता देवाच्या उतर दितल्यां पळयलां ना हांगा ते कशे उलयतात हांगा हांव देवान आयिल्ले उपरांत कोणाय लागीं ते उलयल्ले या गप्पे मारिल्ले खबऱ्यो केल्ले या कोणाकी सांगाता दवरून बसोन खबऱ्यो केल्ले पळयल्या तेणी एक 17
क्षम्याच्या सेवकांनी कोणाक पळय देवान विसरून काडला शिकोवन दिवंक तांणी हें उतार घट्ट धरीचें परतें वास तुमचे मदें म्हज्या भावा बहिणीनो तुमचे मदें चड जणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये कित्याक आमची शिकयतेल्यांची चड कठीणाय झटती जातली म्हूण तुमचे मदीं चड आमची शिकयतेल्यांची चड कठीणायेन झटती जातली म्हणून तुमी जाणा जायचे देखून भावा भयणीनो अंगाई देवाच्या उतार दिताना शिकोवन दितानाय जायती सत्राय वापरूंक आसा देखून आतां फाटीं सिराका मुखांतर देव कितें सांगूंक खुशी व्हरता उलोवण्या विशयांत हालयलेले साळणींत कचरो व्हरता पळय न्ही साळणी पळयल्या तुमी वापरतात की ना कित्याक वापरची साळणी कित्याक चाय घालूंक कॉफी घालूंक या कितेंय घालूंक नारळाचो रोस घालूंक या कितेंय तुमी कितें पिठो केला तें कित्याक साळण्यान घालतात ऐका कितें बरयलां हालयलेल्या साळणेंत कचरो उरता तेच परी मनशाच्या उलोवण्यान ताच्यो चुकी दिसून येतात चड उलयल्या चड चुकी चड उलयल्ल्या वरवीं चड चुकी साबार जाणांनी आमी चुकी केल्या चड उलयल्ल्या वरवीं लेखाचे उलयल्ल्या वरवीं न्ही हाजे विशयांत सिराकाच्या बुकांत अवस्व 23 आनी 12 आनी 13 वाचा सिराक चॅप्टर 23 आनी अवस्वर 23 आनी 12 आनी 13 कितें म्हणटा एका जिन्साचे उलोवणें आसा आनी ते मरणाक सर करूं येत जाकोबाच्या वारिसा मदें तें आसचें न्हय कितें ताचे पयलीं वयर कितें बरयलां पोजडी उतरां खंय थावन येतात कानांतल्यान गे तोंडांतल्यान बासकळ उलोवणें खंय थावन येता हे पोजडी उलोवच्या विशयांत बासकळ उलोवच्या विशयांत या कितें पळय हेरांक हांसोवच्या खातीर उलोवच्या विशयांत कितें बरयलां परतें वाचती वळ 12वी वळ एका जिन्साचे उलोवणें आसा आनी ते मरणाक सर करीत म्हणटा देवाचे उतर आनी जाकोबाच्या वारिसा मदें तें आसचें न्हय कोणा मदें तें आसचें न्ही आतां जाकोबाचे वारीसदार म्हळ्यार कोण अब्रामाची संतती देवाची भुरगीं काल हांवें सांगलें म्हज्या शिकोवणेंत आमी केदळा अब्रामाची संतत जाता अब्रामा बरी नितीवंत जाल्ल्या वेळार प्रामाणीक जाल्ल्या वेळार देवबिरांतेन जिवन देवाक आमी मानवाल्ल्या वेळार देवाचे आमी इश्ट जाल्ल्या वेळार वय की न्ही आनी जाकोब कोण अब्रामाचो नातू वय की न्ही अब्रामाची संतत वय की न्ही त्या जाकोबाच्या कुळयेंत 12 कुळी उपजाल्यो वय की न्ही आनी हांगा कितें बरयलां जाकोबाच्या वारिसा मदें तें आसचें न्हय म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यां मदें हें आसचें न्हय हांव तुमकां सांगता ही पळय देवाच्या उतराची जाणवाय मेळच्या पयलें तुमकां इल्लें काल स्कांदल जावं पुरो 33 वर्सां उडोवली उडास काडलो बाबा रिक्सानान असल्या सेमिनारींत असले आमी शिकप जोडून आनी कितें पोजडें कितें बुरशें कितें म्हळ्यार हेरांक हांसोवच्या खातीर मात्र न्ही वडल भावान सांगलें न्ही बर्थडे आसूं दी जुबले आसूं न्ही खंयचें जेवण आसा जाल्यार सांगाता मेळटाना सैतान भितर वेताना मागीर एकल्याच्या तोंडांत तावन येतात कितें तें आतां हांव धैर्यान उलयतां कित्याक म्हळ्यार त्या दळा आमी अब्रामाच्या संततीन नातल्ल्या हांव नातल्लो जाकोबाच्या वारिसा मदें अशें आसचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर हें मात्र न्ही मुखार ऐका 13वी वळ पर्यंत कित्याक भक्तिवंत मनशां ताचे तावन पयस रावतात ती पातकांत लोळनात देखून कोणी भक्तिवंत म्हण तुमी चिंता जाल्यार कोणी पोस्टडे उलयतात जाल्यार बुरशें उलयतात जाल्यार हळशीक उलयतात जाल्यार डबल मिनींग जोक्स उलयतात जाल्यार तांचे तावन पयस रावा कित्याक भक्तिवंत मनशां मात्र तसल्याक इडेन दिनात एंटरटेन करिनात काल न्ही पोरस हांव ध्रुव राटीची एक शिकोवन आयकोन आसलो ध्रुव राटी देवाचे उतार दिना तो पूण सत कितें न्हीद कितें तो उलयता
या कॉमेडियना विशयान तो सांगता लोकांक आसोवच्या खातीर आनी तांणी अशें येताना कितें उलयतात स्टेजीचेर आनी ते नांव दी कॉमेडियन जाल्यात. पण देवाच्या भक्तांनी कॉमेडियन जावनूच आमचे थोडे शिकोनदार आसात. थोड्यांचे व्हिडिओ तुमी पळयल्यात. बाबा कितें तांचे तोंड गुंता हें गुंता कितें जोक्स आनी कितें पळय पोकाना लोकांक हांसोवच्या खातीर. हाज्या पयल्यान सांगलां तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रां 3:5 गे ऐका. समर्थीचे सर्ल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले तसल्यांची साळावळ तुका नाका. हे कॉमेडियन तेच खातीर समर्थीचे सरल मात्र तुका दितात, किर्ल तुका दिनात. ह्या अवस्वर 4 आनी वळ उपरांत 3 गे. अवस्वर 4 आनी वळ 3. मनीस खरे शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो तवळ आपणाच्या वडण्याक लबदोन कानकुशी करतेल्या शिकोणदार बाबा रिक्षानं तुमचे कान कुशी केले की तुमचे काळीज कुशी केले. हांगा शिकोवन दितना तुमकां कान कुशी जायची की आमचे काळीज कुशी जायची. आमची काळ जामाना खुश जायची. देवाचे उतर ऐकून ही जानवाय जोडून ही स्वता हे मिस्तेर गुट आमकां कळी जाताना ही स्वताची जिविताची जैताची वाट आमकां दाखोवन दिताना आमची काळ जावं खुश जायची. कशें पळय मुगांबो म्हणटा न्ही मुगांबो कुशवा संवसारी मनीस मुगांबो कुशवा म्हणटात. तुवें आनी हांवें देवाचें उतर आयकल्या वेळार मेरा मन खुश हुआ, मेरा दिल खुश हुआ. पब्बासा वचून दिल खुश केल्यार आमचें दिल खुश जायना. थोड्या पब्बासाक खंय खंय जावन येतात. पब्बास म्हळ्यार कोत्ता तुमकां थंय दिल खुश मेळटा खंय काल मेळटा. पण असली दिल खुश खंय जाता. जेन्ना भक्तिवान मनीस असल्याक पळय खान दिना चित दिना तुजें म्हजें आमचें काळीज खुश जाता, दिल खुश जाता. 13वी वळ. हलकी आनी पोसडी उतरां वापरची सवय करिनाका. हलकी उतरां पोसडी उतरां उलोवची सवय करिनाका. कित्याक तसल्या उतरां वरवीं तूं पातकान पडटलोय. इल्लेशें कोणी सुरू केल्यार ताका आनी एकलो कुडचेता मागीर पातकांची लायनच जाता, सांकळच जाता भाव म्हयने. आनी त्या 6व्या स्वरांत 15वी वळ. ज्या मनशान पोसडी उतरां उलोवची सवय केल्या तो मनीस आपूणची येसर ती मोडूंक शकचो ना. सवय हांवें सांगलां बीट अ बीट मेक्स हॅबीट म्हणून समजतात म्हाका. बीट म्हळ्यार इल्लेशें आज इल्लें मजा करया न्ही. दुसरें आसा बिट्ट आसलें अबिट्ट जाता. अबिट्ट आसलें दिसान दीस सोडत वतना हॅबीट जाता. हॅबीट म्हळ्यार सवयार पडटा आमी. ती सवय मोडूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. आतां सभा जाणांक आमी बसून आसा सभा रस्कतांत आमी पडोन आसा सवय जाली आमकां. सकाळी एका भावाक हांवें ते मुखार सांगलें. तो कोण म्हण हांव सांगना हांगा बसून आसा. बाबा 2 पारां वचून ते सुकल्या तानाक उजो पेटयनाका म्हळ्यार हांवें. जेवण जावन वचून थंय वचून त्या तानाक उजो पेटयनाका म्हळ्यार पोर कोणेंगी तशें उजो पेटयल्या वरी मागीर सगळें कितें म्हणटात फायर ब्रिगेडाची 2-3 गाडयो येवन सगळें बुलपाल्ल्या उपरांत नासल्या उपरांत पावल्यात. आनी जीब तुजी आनी म्हजी आमची त्या उज्याक सरी केल्या. जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 3 आनी वळ 2 तावन मुखार ऐका. जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 2 तावन मुखार. साबार संगतींनी आमी सक्कडी सुकोवन पडटा. जो कोण उलोवण्यांत केदीच सुकोवन पडना तो एक संपूर्ण मनीस जाय. सगळी आपली कूड आमी सुकोवन पडटा. पूण कोण उलोवण्यांत सुकोवन पडना तो एक संपूर्ण मनीस जाय. तरी आमी संपूर्ण न्हय. कित्याक आमी खंयसर सुकोवन पडटा आमच्या उलोवण्यांत उतरांत. आनी कोण उलोवण्यांत सुकोवन पडना तो एक संपूर्ण मनीस. सगळी आपली कूड दांबून दवरूंक तो शकता. उलोवण्यांत तूं सुकोवन पडना सगळी तुजी कूड तूं दांबून दवरूंक तो शकता.
तरी तुझ्या सगळ्या कुडीक अस्कत करता कोण? कथन काडी अंगी सगळ्या तुझ्या कुडीक, तुझ्या माथ्यातावन पांयां तळापर्यंत सगळ्या तुझ्या कुडीक अस्कत करता कोण? तुझी आनी म्हजी आमची जीब. देखून मुखार कितें सांगता आयका जाकोब. गोड्यांनी आमकां जाय तशें चलचे खातीर तांच्या तोंडांतल्यान आमी लगम गुंताव. गोड्याक लगाम कित्याक? गोड्याक लगाम कित्याक? आमी वाचले न्ही ताणें, आमी ताची आमकां जाय तशें चलचे खातीर जाय तशी आमी ताका चलोवच्या खातीर लगाम घालता हांव. तवळ तांचे सगळे आंग आमी मुठी भितर धरयेता. पळय त्या लगामा वरवीं खाली लगाम पळय एक ल्हानशें लगाम त्या लगामा वरवीं सगळे आंग सगळे आंग आमी मुठी भितर धरयेता. सगळो जीव गोड्याचो आमी त्या आमच्या मुठी भितर दवरूंक शकता. तारवाची गजाली तशीच. तारू तुमी पळयता दर्यान तारवां येता, तारवाची गजाली तीच. केदी वडली ती जाल्यार व्हडली आतांची तारवां तुमी पळयल्यार बाबा 3000 लोक, मागीर 8000 लोक, 12000 लोक तसो पयन करनासता. मात्र न्ही तुमी ही पळयल्यार तुमी काय म्हणटा ती हाची कमर्शियल तारवां, क्रूज बोट न्ही, कार्गो बोट्स पळयल्यार तातूंत कंटेनरां खंय घालतात इल्लींगी हजारांची कंटेनरां त्या तारवार घालतात आनी ते तार दर्यांतल्यान वताना तारवाची संगती तीच. कितें ती केदी वडली ती जाल्यार केदी व्हडली ती जाल्यार आनी कितल्या बलिश्ट जड वाऱ्यान तांकां दावंडन व्हेल्यारी एक ल्हानशा सुंकाणान कालासीचे खुशे प्रकार जायते ती ल्हानशें सुंकाण तुमी पळयलें ल्हानशें सुंकाण म्हळ्यार कितें तें एंकर म्हणटा या राडार विमानाक एक चलोवंक काय राडार आसा न्ही, सुंकाण म्हळ्यार राडार. या कितें म्हणटात जीप जावन आसा न्ही वडोल घाल म्हळ्यार गोड्याक लगाम म्हळ्यार एंकर, सुंकाण म्हळ्यार राडार. एका सुंकाणा वरवीं कितें करूंक शकतात? कलासीचे कुशे प्रकार जायते ती वर येता. कशें जाय तशें वर येता. जीबी तशीच जावंक ती कुडीचो एक ल्हानसो सांदो हाडनातलो सांदो. पूण व्हडल्या कारबारांची ती बडाय उलयता. पोकाणा हाज्या पयलीं हांव ल्हान आसतना म्हाका भारी इंट्रस्ट आशिल्लें. ते आमचे भाव आशिल्ले न्ही गे, पिडवाज म्हणलो कुंदापूरचो आशिल्लो, पाठेनांतलें रैलां येतालीं ताची. पूण आसूंक हे आमचो CGS आसलो ताकोडे पुगेट्यो म्हणून बारी ते वचचें म्हळ्यार बारी म्हळ्यार इल्लें वाचतना हांसूं येतात. पुगेट्यो फुटल्या बरें इल्लें फुटताले. पाठेनांतलीं रैलां म्हणटाना कितेंय उलयत ताका अर्थ ना. जांबरो तांची काल्पनीक चिंता पळय हांगा म्हणटा ल्हानशी जीब पूण व्हडल्या कारबारांची ती बडाय उलयता. व्हडल्या कारबारांची बडाय उलयता. हांवें सांगलें न्ही तुमकां आवयक पुताक बरी सैरीक जाय आसली देखून आवय म्हणटा पुता आमी गेल्ल्या कडेन ल्हान विशयांनी आमच्या विशयांत व्हडले उलयचे म्हणून. आमच्या विशयान ल्हान उलयले आमकां सैरीक जावचें ना. तुका इतलीं वर्सां जावन तुका सैरीकच जावना. गेल्ल्या कडेन व्हड उलय म्हणल्याक जायत माय म्हणून गेले. आनी कशें पावले चेडवाच्या घरा. चेडवाक पळोवंक चेडवाच्या आवयन विचारलें येताना लेट पावल्यात. हो पावल्यात न्ही कशें कारार पूण येयल्यात गी म्हणटा कार काले देश ल्हान. आवयन सांगला व्हडले उलयचे म्हण. हांवें मातयेच्या लॉरयेर आयल्या म्हणालो तो. हांवें मातयेच्या व्हडणी जाल्यार पावल्यात न्ही म्हणटाना मागीर सगळें उलोवन जाल्ल्या उपरांत जेवणाक उदक दिताना वो कोंकली काडटाना चेडवाच्या आवय कितें शेळपुणी जाल्या गे पुता. शेळ काले दिशी ल्हान. आवयन सांगला व्हड सांगायचें म्हणून. नाणटी शेळ जावना TB जाल्या म्हणालो. जांबरो एक ल्हानशें काय म्हणटात घडीत थोड्यांक आसलो म्हजो एकलो मामू बाबा तो उलयतना व्हड उलोवचें. थोडे आसात उलोवंक व्हडलो उलयता करूंक झिरो कांय जायना तांचे वरी. देखून हांवें सांगलें मातू कडिमे दुडिमे जास्ती. हांगा आमचे भाव आसात. हांव पळयतां
सकाळी बेगीन उठले 5 वरां उठल्यार राती 6 वरां ते काम करनच आसात की उलयल्ले आमी पळयना पळोवंक ना आनी कोण उलोवनूच आसात ते कामच करिनात चड उलोवचें आसल्यार तांकां हांगा मदीं एक लायलो 1 म्हयनो आसलो अशें उलयतालो की आनी सांगलें उलोवचें सोड सायबा खरें धर पिका आसता काम कर म्हणचें जालें आनी कितले आसा अर्थ आसा भाव भयणीन ल्हानशी एक जीब उज्याचे ल्हान जीबी तशीच जावंक ती कुडीसो एक ल्हानसो सांदो पूण व्हडल्या कारबारांची ती बडाई उलयता व्हडल्या कारबारांची देखून तो थोड्या पटी हांवें सांगचें आरुमोर येनातलो समजता न्हू आरुमोर येनातलो म्हळ्यार आतां येना ती भयण ट्रिनिटी कारण येताली मागण्या जाल्या उपरांत ती रावताली हे दीस हांव बसून आसा मागण्या जाल्ल्या उपरांत जेवणाक बसा म्हळें रावा म्हळें ती रावली भयण आनी आमची आयडाबाई आशिल्ली संतोश डॉक्टर संतोशाची आवय आनी आयडाबाई म्हाजे कडेन सांगतना अशें म्हाका इल्ली पिडा दोस्ता फादर म्हणटाना ही भयण तिका सलाह दिता ते भयण ANM नर्स ANM म्हळ्यार कोत्ता तुमकां तें 10वी फेल जाल्ल्यांक पळय एका वर्साचो कोर्स आसा ANM नर्स आनी ही भयण तिका सांगता अशें तर तुवें हें वखद घेवचें तें वखद घेवचें म्हणटाना आळे तूं ANM ती हें नर्सींग मॅट्रन जावन व्हडल्या हॉस्पिटलांत तें बॉम्बे जस्ट लोकांत काम करनासली तूं कालें तिका सांगता गी म्हणून तुजी जाणवाय कितली तिची जाणवाय कितली पूण उलयतना ती शांत आसा तुमी आयकलां अल्पज्ञान महागोरा इल्लीशी जाणवाय भारी मारेकार पूण ती इल्लीशी आशिल्ली आत पळय वड उलोवंक वयता तेदा कितें जाता उज्याचे ल्हानशे कीट केदे व्हड रान लासून बसमिता ह्या उज्याच्या किटा बरी सगळे नाश करून उडयता तुमी पळयलां गी कोण पळय ज्ञानी आसा ते चड उलोवंक वचनात कोण ज्ञानी आसात ते चड उलोवंक वचनात ते चड आनीकी चड ज्ञान जोडूंक पळयता ते जोडीचे जाल्यार तुवें चड वेळ मौन आसूंक जाय ಧ್ಯಾನದಿಂದ ಜ್ಞಾನ ಬರ್ತದೆ ಧ್ಯಾನದಿಂದ ज्ञान बरतले कितलो तूं शांत रावन तूं नियाळ करताय तितलो तूं जानवाय जोडताय उलयल्ल्यावर जानवाय मेळना शांत स्वभाव असो जाल्ल्यावर तुजी जानवाय वाडटा आनी चडटा ते उज्याच्या किटा बरी कितें करता केदे व्हडले रान लासून बसमिता पळया पळयानी सगळें रान न्ही बसमून उडयता कितें जालें लॉस एंजल्सान हॉलिवूड टावनांत ती देवा विरोध उपराटली हॉलिवूड टावनांत देवाक स्थान ना मान ना म्हळें तांणी आनी एक ल्हानशें किटाळ पुरो सगळें रान मात्र न्ही घरां मात्र न्ही सगळें नाश करून उडयलें जाल्लें उलोवण्या वरवीं तुम्ही म्हणून परो हॉलिवूड टावन सगळें भस्म जाल्लें उज्या वरवीं पूण भस्म जावं कारण उलोवणें हांकां 11 मार्क्स मेळ्ळे तांकां 3 मार्क्स मेळ्ळे आनी रचनाराक 0 मेळ्ळे म्हणून एकल्यान सगळ्या उक्त्या स्टेजीचेर देवाक अपमान केल्ल्या वरवीं खंयच्याय घडयेतून देवाक अपमान करता देवाच्या उतरां विरोध तूं एक उतार विसरता दुसऱ्याच दिसा तुजें नास तुका बरोवन दवरला कित्याक प्रोवर्ब चॅप्टर 18 वर्स 21 कितें म्हणटा प्रोवर्ब चॅप्टर 21 वर्स 18 जिवीत आनी मरण दोनी म्हज्या जिबेर न्ही ऐका प्रोवर्ब 21 वर्स 18 18:21 Proverb 18 and verse 21 मरण आणि जीवित तुझे मरण तुझे जिविती जिबेचे अधीन आसात तुझ्याच जिबेचे अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात
कोणती जीभ मोगान मोवाळ्यान वापरतात ती तिचे फळ खाऊंक तिचे फळ पावतात. खाऊंक पावतात. आज भाव बहिणीनो, जीभ तुझी म्हणजे आमची जीभ. सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 28 आणि वळ 12 नाही का. सिराक चॅप्टर 28 वर्स 12 वयर कितें बरयलां, कितें कोणा विशयान बरयलां? जीभ हे विशयान बरयलां. कितें बरयलां? एका किटाचेर तुवें फुंकल्यार तें जळटा. एक कीट आसा न्ही पयलें तुमकां बरो अनुभव आसा. सकाळीं उठून रांदचे कुड्यांत वचून उजो करचो कसो. नाल्यार बाबा आमच्या हाका बेन्नाके आमच्या जेवणाकी सारा थंय सदां शुक्रारची सोनवारची पेज करतना पयलें तांणी कितें करूंक आसा? उजो जावन हू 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 केल्यार कितें जाता? एका किटाळाचेर फुंकल्यार तें जळटा. तें जळटा. ताचेर तुवें तुकल्यार तें त्याच किटाळाचेर तुवें तुकल्यार पालवता. दोनी परिणाम दोनी तुज्या तोंडांतले येतात. दोनी कामां खंय येतात? म्हळ्यार तुवें उजो पालवयत या तुवें उजो देखून हाज्या पयलें बाबा एंड्रू सांगलें न्ही फायर ब्रिगेडांत बायल मनशांक काम ना खंय. आतां म्हाका दोशी नाका. फायर ब्रिगेडांत बायल मनशांक काम ना खंय. कित्याक? ताका उजो पेटोवंक कळटा. एकलो आपल्या बायलेक बायकार घेवन वतालो आनी पेट्रोल खाली जालो. बायलेक पयस रावन तो वचून पेट्रोल बंकाडे लागीं वचून पेट्रोल भरतालो. हर एक पटी तशेंच बायलेक पयस देंवयतालो तूं हांगा राव आनी आनी वचून पेट्रोल भरतालो आनी मागीर येवन बायलेक आपोवन व्हरतालो. हें पळयल्लो तो पेट्रोल बंकाचो पेट्रोल वचचो विचारता का? न्ही सायब हांव पळयतां हर एक पटी तुज्या बायलेक थंय कित्याक पयस दवरताय आनी हांगा येवन तूं मागीर पेट्रोल भरून मागीर तिका आपोवन व्हरताय. न्ही ती लागीं गेल्यार तुका कळीत ना गे हांगा उजो पेटोवंक आसा म्हणून. आतां कित्याक अशें म्हळां हांव नेना. कित्याक म्हळ्यार तुमकां समजायचें कितेंय बरें आसा काम संवसारार वेग्गी तें कळीत जायना. कितें वायट जालें का बायल मनशां सांग सांजे भितर सगळ्यांक. कित्याक? आतां तुमकां हलकन उलयता आमी सांगनाकात. हांव बॉम्बे एका फिरगेजेंत रेती दिवन आसतना इगर्जच्या आनी तांणी रावच्या बिल्डिंगा मदीं एक खाली मारोग मात्र आसा. रेती दितना घोव सदां मिसाक येतालो आनी भायल्यान येतली. हांवें घोवाक विचारलें न्ही तूं सदां मिसाक येताय तुजी मीस आसा ना? ना ती कुजना तावनूच मीस आयकता फादर म्हणालो. म्हळ्यार करेक्ट कुजन आलतारीक निट्ट आसा. हांवें सांगलें वय कुजना तावन तिका सगळें दिसता मीस आयकता वय पूण कुंभार कसो काडून घेता गे म्हळ्यार. तूं सांगचे सारकी पूण कुंभार कशें काडून घेता गे म्हणटा. तोच म्हणटा गोवत म्हणटा तुमकां कळीत ना गे फादर बायलांची जीब ला म्हणून जाल्यार भायर घालता आनी कुंभार भितर व्हरता म्हणून. दादल्यांची जीब खंय सुमार न्ही भियेनाकात. कोणाच्या तोंडांची जीब आसा जावं दादल्याच्या या स्त्रियांच्या ती एक मारेकार कितें आसा वीक जावन आसा. हांवें खाली तुमकां आयिल्लें वय न्ही नीट बसोवच्या खातीर सांगलें मनान घेनाकात पूण हातूं सत आसा. हांवें सांगलें न्ही तुमकां हाज्या पयलें ते कोणें सांगलें खंय गी बाजाराक गेल्ली एकली इश्टीन घरा मुखल्यान येताना तिजी इश्टीन भायर म्हणटा ये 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 भितर ये भितर ये भितर ये बसून उलया म्हणटा. ना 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 म्हाका वेळ जाता म्हाका घरा वचून मातसो काम आसात 1 मिनीट हांगास घरा हांगा भायरत उबे रावन उलया म्हणून 2 वरां उलयलीं. खंय कितलीं वरां उलयलीं? तशेंच एका जैलांत 20 वर्सां सांगत आसलीं ती दोगांय बायल मनशां 20 वर्सां एकाच सेल्लांत म्हणटा आमी एकाच. आनी दोगांयकी एकच दिसा सुटका जाता आनी जैलांतान भायर येताना दोगांय एकामेका म्हणटात आनी घरा वचून उलया. आनी कित्याक आसलें धाकले दिवचे म्हळ्यार कंट्रोल ना. जेन्ना तुज्या म्हणजे आमच्या जिबेक कंट्रोल ना भाव भयणीनो अशें जाता. कितलो वेळ आमी पाड करता. आतां
तुम्हीच जाणात ह्या दिसांनी चड वेळ खंयच्याक आमी वापरता तुमी सांगा ह्या दिसांनी चड वेळ तुमी खंयच्यात वापरतात देवाचे उतार वाचच्यांत वैमू उतार आयकूंच्यात खंयच्यात मोबायलांत पूण मोबायल खंयच्याक वापरतात सकाळीं उठुल्ल्या घडये तो न्हिदूंक येता पर्यंत कॉलां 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 हाचे कडेन ताचे कडेन उलोवन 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 ते रांदतना हांगाच दोन रांदीचे टॉयलेटान बसल्या वेळार हांगाच आनी खंय खंय व्हरतात म्हणल्यार तुमी जाणात मुखार एका जीप कितें करता फटकिरो कोबरो करतल्यांचेर आनी कापाटी उतरांच्या मनशांचेर शिराप पडोवंक फटकिऱ्यो खोबऱ्यो करतल्यांचेर देखून हांवें 2 दोळे दिले आतां सारकें पळय समजून घे 2 कान दिल्या सारकें आयक 7 जाणां जा ताच्या पयलीं उलोवंक वचनाका तांच्या कित्याक तो जायत्यांचे समाधान विबाडटा शिराप पडो म्हणटा तसल्यांचे फटकिऱ्यो खोबऱ्यो करतल्यांचेर शिराप पडो म्हणटा देवाचे उतार मात तो कित्याक जायत्यांचे समाधान विबाडटा निंदे वरवीं जायत्यांचो बंगोस्तोळ जाला कितली निंदा दुस्सोने मागीर आमकां आयको मेळटा तुज्या दोळ्यांत आड्या आसात बेल्याच्या दोळ्यांत किसार काडूक तायगी म्हणून आनी हाज्या पयलीं हांव तुका 17 दिल्या कोण हेरा विशयान निंदा उलयतात न्हू तांचे भितर कुसाडे चड आसा हें तुमच्या मतीन घट्ट धरा कोण हेरा विशयान पळय उलयतात निंदा उलयतात तांणी आपणाचें दांपून हेरांची निंदा उलयल्ल्या वरवीं कितें जाता तुज्या विशयांत कोणी ना तूं बरो काल म्हणटात BBC या उदयवाणी या आनी कहलें इंडियन एक्सप्रेस निंदे वरवीं जायत्यांचो बंगोस्तोळ जाला आनी तांकां तिणें राष्ट्रांतावन राष्ट्रांक धांवडयल्यान पळय न्ही आज कित्याक लढाई कित्याक झगडें कित्याक सांपावला आपल्या सांगात्याक तिमोथी कित्याक सांगता तिमोथीचें 2 पत्र अवश्य 2 आनी ओळ 22 तो 25 पर्यंत ऐका 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 22 to 25 तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतले सवे नितीन कोणा सवे सोम्याक उलो मारतल्या सवे नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक साधन सलय अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय आज वाद विवाद देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत थोड्यांक हें सारकें ना तें सारकें ना सत मान जी येताय हांवें सांगलां डावट यू आर आउट बिलीव यू लिव ताचे भायर सर्क नाका म्हाका 6 जाणांनी फोन करून सांगलें आसा तुवें अशें सांगलें सारकें ना हांवें सांगलें सारकें आसलें तूं सांग सायबा म्हाका कळना म्हणजे तितल्यान आनी बंद करचो बरो सारकें आसलें तुका कळीत आसलें तूं सांग सायबा म्हाका इतलेंच कळीत आसा तेका इतलेंच हांवें सांगचें म्हजे वनी तुका बरें सांगूंक आसलें तूं सांग कोणी आडयनात ना वाद विवाद ना तर्क आनी हांगा तिमोथीक सांपावल कितें म्हणटा अर्थ वा सार नातली तर्कां सुकय कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय आतां तर्क करीत जाल्यार वाद विवाद करीत जाल्यार कितें वापरीचें लॉयर एक जायनाकात लॉयर जाल्यार कितें करूंक आसा लॉयर जावंक आसा लॉयर जाल्यार लॉयर जावंक आसा लॉयर म्हळ्यार कितें लॉयर कोण एडवोकेट लॉयर कोण पटकिरो वय मू सड्डी फुटी मारच्यो कोणी देखून कितें मातलें वाद विवाद करूंक वचनाका तर्क करूंक वचनाका ह्या वरवीं सगळीं झगडीं जातात सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाये आनी देवाचे उतर सांगता सोम्याच्या सेवकान झगडाळ्यो जायनाय जाल्यार ताणें उलोवंक वचचें न्ही सुमार जाण अशें फोणार म्हजे कडेन ना ये तूं हांगा रितीर कर त्या थोडा कितें आसा जाल्यार देवाचे उतर आयकल्या पण आमी उलया नाजाल्यार म्हाका म्हजे वेळ ना आमचें मस्त जाणां म्हाका फोन करतात तांकां फोनाचेर तर्क करूंक जाय येवंक नाका बसूंक आयकोंक नाका देखून सांगलें अल्पज्ञान महा घोरा
इल्लीशी जाणवाय कोणाक आसा आनी ती इल्लीशी जाणवाय कारण तूं वादविवाद करताय. तुम्ही जाणात न्ही 4 जाण कुड्डे आसले काही आनी तांचे मुखार एक हस्तान रावयली आनी त्या कुड्ड्यान सांगलें आतां ही कोण म्हणून. एका कुड्यान वचून पांय आपडलो आनी एका कुड्यान वचून शिमटी आपडली आनी एका कुड्यान वचून सोंडी आपडली आनी एका कुड्यान वचून दोळो आपडलो आनी पांय आपडल्यान कितें म्हळ्यार हस्त म्हळ्यार कांबो म्हणालो, हस्त म्हळ्यार शिमटी आपडलो दोरी म्हणालो, सोंडी आपडल्यान काल म्हणालो हस्त म्हळ्यार काल एक सोंडी म्हणून. वय सत कितें सत गी सगळी सत हस्त कितें म्हण जाणा जाय जाल्यार कितें करीचें. दोळे उक्तेकन पळयचे मात न्ही बोंतोनी वचून पळय. पराप गाले कन्नारे कंडारू ಪರಂಬರಿಸಿ ನೋಡಬೇಕು. नांजाल्यार म्हणटा न्ही दुराद बेट्टा नुन्नागे म्हणल्यार बरें कितल्या पयस सावन पळयता तितलें तें कितें दिसता सुबीत दिसता. ना कितें म्हणटात नया कितें कळ्ळें हां सुबीत दिसता सकला लागीं गेल्यार. पयलें रिते तुमच्या पयलें सुमार वर्सां हांव स्टेजीच्या हातूंत पुराय कार्यक्रमांत मस्त हें आसलो. एकलो न्हंयच्या तडीर कितें करनासतना ताणें पयसुदान पळयलें खंय दूर से देखा तातूंत सरदारजी बाल बना रहा था. दूर से देखा सरदारजी बाल बना रहा था, नजदीक जाके देखा तो गाय पूंछ हिला रही थी. समजलें तुमकां. पयसुदान पळयल्यार कितें दिसलें कोण गी एकलो सरदारजी पूण लागीं वचून पळयतना कितें दिसलें ताका हें पळय आतां उडास येता. देखून हांगा भाव भयणीन तुका सारकें कळीत नासलेल्या वेळार कोणाय कडेन वाद विवाद करूंक वचनाका. वाद विवाद केल्ल्या वरवीं तर्क केल्ल्या वरवीं कितें जाता फकत झगडीं उपजातात. देखून आतां फाटीं वडोल खंय रावयलें जीब सिराक चॅप्टर 28 वर्स 14 वास निंदे वरी बघूंक चलता. उपरांत आनी तांकां तिणें राष्ट्रांत राष्ट्राक धांवडयल्यान बळवंत शहरांचो तिणें नाश केला. व्हड मनशाची घरां कोसलावन घाल्यान. निंगी आज ल्हानशें उलोवणें कारण जायत्यांची घरां नासल्यात गाडयो नासल्यात. पोर छत्तीसगडांत थंय मागणें चलतलें देवाचें उतर परगट जातालें. एका तेंच्या शेजारच्या बायलेन येवन तांच्या दळाच्या सांगाता हाडन पोलिसांक सांगाता हाडन हांगा मागणें करतले वयर काल एक तिणें हें दिलें हांगा धर्मांतर जाता म्हणून मतांतर जाता म्हणून. कितल्या वर्सां जावन त्या घरांत त्या पास्टराच्या घरांत ते मागण्यान ती सांगत आसात. मागीर त्या जड्जान अशें काडलां गे एकल्याचें तुमी हें पोलिसांक अशें तिणें उठबस केलां गे त्या जड्जान लेडी जड्जान. थंय 200-300 लोक आसलो तांचें स्टेटमेंट तुवें काण घेवंक नाय. ह्या एकल्याचें तुवें स्टेटमेंट काण घेवन इतल्या जाणांक तुवें हांगासर हाडलां आनी पुलिसांक तेणें जोर केलें एकल्याचें आयकून. आनी मागीर दाखयलें तांची कारां तांची बायकां आनी परत पिटो पिटो करून उडयल्यां तांणी. पूण आतां तीर्प येताना कोर्टांत तीर्प येताना हेच ते दाट घाल्लेत तांचीच चूक जड्जान उखलून दाखयल्या आनी पुलिसां विरोधूच स्टेटमेंट दिलां. हांगा पळया न्ही गी एक ल्हानशें उतार कितें जाता बळवंत शहरांचो तिणें नाश केला. व्हड मनशाची घरां कोसलावन घाल्यान. आनी निंदेन सुगुणी स्त्रियांक तांच्या घरांतल्यो भायर धांवडयल्यात आनी तांच्या वावराचें फळ तांकां मेळनाशें केलां. आज पळया न्ही गी तूं सरको गे तुवें केलें आयगी नांगी म्हळ्यार मागीर इत्यार्थ जाता सुमार म्हयन्या उपरांत वर्सां उपरांत ताच्या पयलें तुजे विरोध अपप्रचार जावन दी काल म्हणटा आरोप जावन दी. आतां जैलांत ह्या कोर्टांत तुमी गेल्यात आरोपी म्हळ्यार कितें ताचेर ह्या तिचेर तांणी आरोप घाला. अपराधी न्ही तो
अपराधी म्हळ्यार कोण? तो गेल्लो आरोप वय म्हूण सत म्हणून रुजू जाल्यार मात अपराधी वय मू. आनी तेजो म्हसा कोण? आनी तो आरोप करचो कोणी, घालचो कोणी? निंदे वरवीं, खबरे वरवीं. कोणी वचून 4 जाणांक सांगून तुमी पोटी मार न्हय अशें जालां म्हूण सांगल्या वरी. पण मारयता कोण? पोटी मारचे जाल्यार कितें वापरतात कितें? वायट साक्ष फोट साक्ष दिजे जाल्यार वापरतात कितें? सुगुणी स्त्रियांक कितें केलां ताणें जिबेन? तांच्या घरांतल्यो भायर धांवडयल्यात आनी तांच्या वावराचें फळ तांकां मेळनाशें केलां. आतां कितल्या कुटुंबांत देसवट जावं कारण कितें? खबऱ्यो जिबे वरवीं. कोंकणीन तें हें आसा न्ही, घरचें दूद व्हरून माड आमळांत ओती नाकात म्हणली एक सांगणी आसा. वय मू म्हळ्यार अर्थ कितें? आतां घरचें दूद माड आमळांत वचचें म्हळ्यार अर्थ कितें? गोवा भायले मदलो कितें आसा? गुट भायर पडचो वेसो. कुटुंबा मदें भितर आसलो गुट भायर पडचो न्ही. ह्या इश्टा मदें आसलो तो गुट भायर पडचो न्ही. हें सक्कट जावचें जिबे वरवीं. आनी तिका कान दितल्या कोणाकच सुशेग मेळचो ना आनी शांतीन वस्ती करूंक तांच्यान जावचें ना. कोणाक कान दितल्याक? जिबे कान दितल्याक. देखून आयकाजे तुवें आनी हांवें कितें उडोल आयकले आमी आयकोंक सुटसुटीत उलोवंक. पूण आयकाजें कितें? आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला. आयक तूं बापा, आयक ताच्या पुता, ऐका तुम्ही देवा बापा. आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचो 11 आनी वळू आवस्वद्दा न्ही वळू 30 आनी 8 न्हू मुखार ऐका. मार्था आनी मरिये विशयांत बरयलां म्हणटे. जेजू आनी ताचे शिस पैण करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्था नांवाची एक स्त्रियेक जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून पळय मोरी हांगा सोम्याक आयकता न्हय मू. आयकोन आसली मोरी, आयकनातली मार्था. आतां प्रॉब्लेम कोणाक? मुखार ऐका. पूण मार्था जायती सरबाराय करच्यार पडले आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सोमिया म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला. पळय सोम्याक आयकोन आसली दुरसाना. सोम्याच्या पांयां तळा बसून ताका आयकोवची दुरसाना. कोण ह्या संवसारी हातूंत कामांत मग्न जाल्या, पुसनांत मग्न जाल्या, संवसार राटावळी मग्न ती दुरसाता. आनी कितें म्हूण दुरसाता? सोम्या सरशी येवन ती कितें म्हणाली? हाचे विशयान तूं कांय खबरेर ना. हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पळय आनी आमी कितले आमी पळय जागृत रावयेत. जर तर आमी सोम्याक आयकता देखून हांगा हांवें तुमकां जायते फावटी सत्राय दिल्या. तुमी भितर बसून आयकता पर्यंत तुमी पथकांत पडनात आनी ज्या घडये तुमी भायर वचून उलयतात तुमी पथकांत पडटात. जेत ना तुमी भितर बसून कितले तुमी आयकतात कोणूच पथकांत पडनात. पडतात की सांगा? देवाचे वचून आयकल्या वरी. पूण ज्या घडये तुमी भायर वेतात ते टॉयलेटाच्या भायर लायनीर रावतात, हांगा कॅन्टिना भायर लायनीर रावतात, ते जेवणाक वतना लायनीर रावतात, जेवण जाल्ल्या उपरांत मार्गार लायनीर रावतात. तुमी आयकतात की उलयतात? आनी त्या वेळार तुमी पथकांत पडटात. भायरूच वचना जाल्यार आमचे थोडे भाव आसात हांगा, थोडे भयणी आसात, भायरूच वचनात. कोण पथकांत पडटात? भायर आसली भितर आसली? कित्याक? भितर आसतना आमची जीब कंट्रोलार आसा, भायर वेतना ना. तसा वचपर्यंत 19वी वळवस सिराक 28:19. जाका जिबेत हांव रक्षण मेळ्ळां, जाणें तिचो क्रोध सोसूंक ना, जाणें तिचें जूव व्हांवूंक ना आनी जाका तिच्या सांकलेनी बांदूंक ना तो बागी. कोण बागी? कोण बागी? परत वाच. कोण बागी? जाका जिबेत हांव रक्षण मेळ्ळां. कोणाक जिबेत हांव रक्षण मेळ्ळां तो बागी.
तुज्या जीब येता न्ही पळया न्ही पयलीं आमी संवसाराचे जावन आसतना कितें पुरो खोबऱ्यो कितें पुरो दाबाचो संभ्रम आचार मेळ्ळ्या कडेन कितें पोसदें बसकळ कितें पुरो नाका जालें कोणा विशयान कितें कितें उलोवन वय मू आतां आमी कोणायक वचून मेळना खंयच्या सभेंत आमी हे असले संभ्रमांत दाबासांत खंय सरी आमी भाग घेना उलोवंक अवकाश आसा हांगा तें थोड्यांक घेवची संवय आसल्यार न्ही हें तांचे जावन सत भायर काडीचे जाल्यार कितें करचें तांकां तुमी बरें जाणात मात न्ही सोरो पियेल्ल्यांच्या तोंडांतून मागीर कितें पुरो येता म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा पियेना जाल्यार थोडे आसात हांवें म्हळ्यार ऑब्जर्व केल्ल्या प्रमाणे थोड्यांक इल्लें पियेल्यार जालें पुराय उस्तितात सगळें उस्तून पळय घालतात पुराय वंगतात भायर खंयच्या रुपार मेळ्ळ्या रुपार न्ही गाळी शिराप पोजडें बासकळ बांदून दिवचें हें तें वो तो हाजे सांगता ताजे सांगता हेंचे पुराय येता भायर आनी थोडे पियेल्या तक्षण जाता दुकरा बरें राक्कोस सैतानच आंगार पडचेंच मारामारी हांगा कितें बरयलां जिबेचो रक्षण मेळ्ळां तो भागी जाणे तिचो क्रोध सोसूंक ना जिबेचो क्रोध कोणें सोसूंक ना म्हळ्यार जीब एपटी येन जाल्यार राग आयल्यार न्ही तुका राग येता पयलें काम करचें कोणें ह्या जिबेचो क्रोध पळोवंक ना जाणे तिचे जू वोवंक ना एका जिबेवरी ल्हानशें उलोवण्या वरी तुजेर आयला कितें म्हणटा आखांत सगळें कोसळून पडलां आतां तसो दुर्राटी सुद्दां हांवें ती आयकतना काल तो 2 दाखले दिता ते कोण पडटा न्ही तमाशे करून उलयल्ले बायल मनशा विरोध घेवन खंयच्या संस्थे विरोध ते आज ते भियोन कांपोवन आसात मात्र न्ही आनी दुसऱ्यान तांकां जिशी मारता म्हणून थ्रेट दिला आनी हे आज लिपोवन आसात अर्थ वो जिबेचें जू वोवचें म्हळ्यार तशें तुज्या एका उतरा वरवीं आज कितें आयलां तुज्या माथ्यारस कोटसो दोंगर कोसलोवन आयला तुमकां तुमच्या तूं जिवितांत केदाळ भोगूंक ना गे यो उलोवंक नातलें जाल्यार हांव कित्याक उलोवंक गेलो म्हणून न्ही गे जावंक ना तुमकां हांवें कित्याक तोंड उक्तें गेलें म्हणून जावंक ना गे तुका ही 17 भाव म्हयने न्हू एका दिसा एका घडयेक आयच्या दिसाक मात्र न्ही तुज्या सगळ्या जिवितांत 17 आनी तें स्वताच्या त्या वचून 25 आनी 26 25-26 जशें तूं तुजे रुपे आनी भांगार थाले मारून भद्र दवरताय तशें तुज्या उतरा खातीर ताकडी आनी वजनाचे फातर कर कशें सुद्दां कशें आमी कशें सांबाळटा तुजें रुपे आनी भांगार थाले मारून भद्र दवरताय कित्याक पळय न्ही कितली जागृतकायेन आमी सांबाळटा आमचे भांगार आमचे रुपे आमचो दुडू आमची गिरेस्तकार कितें मोलादीक वस्तू त्याच भशेन तुज्या उतरां खातीर तागडी आनी वजनाचे फातर कर उतरांचे रेती जडाय घाल गरज आसतना मात्र उलय म्हणून मोलादीक उतरां तुजे जिबे वरवीं तुवें निसरोवन पडनाशें आनी तुका दोबो धरून बसलेल्याची शिकार जायनाशें सत्राय घे कितें कितें परतन वास तुज्या जिबे वरवीं तुवें निसरोवन पडना आज जिबे वरवीं चड निसरोवन पडलात की न्ही पांय निसरोवन हेचें उतर सांगता आमच्या जिबे वरवीं आमी चड निसरोवन पडल्या न्ही पांय निसरोवन पडनाशें आनी तुका दोबो धरून बसलेल्याची शिकार जायनाशें लोक राखून आसा भाव भयणीनो केदाळे तुज्या तोंडांतून भायर येता म्हणून मागीर देखून कोणी तुजो दुस्मान तुजे रूप राडला तूं शांत राव देवाच्या उतरार तुका न्ही दिला न्ही शांत राव बारीकपण घेनाका म्हणून देवाच्या उतार सांगता वय कितें रोमाघरा म्हणल्या पत्र हांव 12:18-21 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-21 साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते परी समेस्ता लागीं समाधानान जियेया म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे तुमी शांत आसा जाल्यार पळया कोणा विरोध कांय करना जाल्यार तुमी शांत आसात जाल्यार फारीकपण घेवची गरज ना कित्याक गरज ना
ते देवाच्या देवाच्या क्रोधाक सोडा, फारीकपण घेवचें म्हाका सोडा, म्हाका सोडा. हांवच ते फाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोणेय कितें म्हणा जाल्यार तें देवाक सोडा बाबा. ताच्या उतरांचो परिपोळ काल म्हणटा प्रतिपोळ ताका मेळटलो. वडोल म्हणा न्ही तुमी, आयकोना तुमी ते शिराप वास अवस्वर 28:13 एक पुटी वाचून काड पडत्यान. फटकिरो खोबरो करतेले कोणी तुझ्या विशयान फटकिरो खोबरो केल्यात तर, आनी कापाटी उतरांच्या आनी मनशांचे तांच्या कापाटी उतरां वरवीं तुजें नांव तांणी पाड केलां तर शिराप पडोवं. हय देवाच्या उतरांचो तांचेर शिराप पडोवं. तुवें तूं शांत राव. आज भाव भयणीनो आनी एक हांव क्रिस्तांवांक देख दितात थंय त्या भावान बरें करून एक हें दिलां उतार. आमच्या क्रिस्तांवांक हेर वचोन देख दिताना कोणें भक्तांनी वचोन आमकां क्रिस्तांवांक टेररिस्ट म्हणा. थंयच बायला गांवांत कॅनडांत त्या हिंदू टेररिस्टांनी म्हळ्यार थंयच्या दुसऱ्या हिंदू भावांक तांणी हें केल्ल्या वेळार भक्तांक टेररिस्ट म्हणा. हांगाक क्रिस्तांव निजा ते भक्त वय मू भक्तांक टेररिस्ट म्हणा. आनी ते टेररिस्ट आसले कोण पळय तांकां भक्त म्हणा. डिवोटीस इंग्लिशांत. ते डिवोटीसांचेर आनी आक्रमण केलां. आज पेपरांनी न्यूज पेपरांनी मिडियाच्यांनी कशेंय कितेंय दितात. आज जायत्यो फोटी तुमकां आज देखून हांवें कितल्या वर्सां एक न्यूज पेपर ह्या गांव आशिना. फोटी मात्र न्ही ह्या युट्यूबार येवचे न्यूज पुरे फोटीत, वॉट्सॅपाचेर येवचे सगळे फोटीत. देखून वॉट्सॅप युनिवर्सिटी म्हणटात न्ही, फेसबुकार घालचे फोटीत. जीव आसला की मेल्ल्या म्हणटात मागीर. कित्याक एकली बहीण सुमार वर्सां जालीं म्हाका इसान गेली पयलींच्या मंदिराक. थंयच्या भितरल्या म्हळ्यार तो इज नो मोर म्हळें खंय. इंग्लिशान इज नो मोर म्हळ्यार तो गेला मेला म्हळें खंय. तें जावन सुमार वर्सां जालीं, आतां 20 वर्सां जालीं. पूण हांव आनी की पूण म्हाका 20 वर्सां पयल्यान पुरला आतां न्ही. काल तुमकां दाखलो दिवचो फोटी. देखून तुमी हांगा येतात जाल्यार भाव भयणी ह्या जाग्यार तुमी येतात जाल्यार बाबा भयणी ल्हान व्हड्डानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. बाबा भयणी ल्हान व्हड्डानो मेळोंक येया जेजू सोमिया. हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया जेजू सोमिया. हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया. हे मोती हांव कोणा कडेन उलोवंक वचना. हांव आयलां तर हांगा सकाळ सांज म्हाका कित्याक म्हाका आयकोंक जाय. पण हाजी धांवन येयला. सकाळी मॅसेज घाल्या म्हाका विनयान कुमटात हांव. काही सकाळीं हांवें उठोवन पळयतना ताजी मॅसेज आसा. भोवशा तो उठोवन थंय रेल्वे स्टेशनाक आयला. पावला मात आतां जावं पुरो हांगा 9:30 जाताना. तितल्या पयस तावन सुमार 180 किलोमिटर की 180 किलोमिटर की चडत. पूण तितल्या पयस जावन कितें येयचे कित्याक आयला बसून आयकोंक. धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेगीस येया. धांवून येया रे वेगीस येया जेजूक मेळोंक वेगीस येया. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका. कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलां इश्टागती वरवीं तुमी हांगा आयल्यार कोण भक्त आसा कोण तिच्या मोगांत आसा तांकां मात मेळोंक कशी वरा. नाजाल्यार तुमचें समाधान तुमी वगडायतात कोणाकी मेळोंक गेल्यार. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा आयकव्या. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 6:30 आनी 9:40 आनी 5 पर्यंत. लूक चॅप्टर 6 वर्स 39 to 45. जेजू ही कोपारी तांकां सांगी लागली. बरी ओपार जेजू तुजे मुखार आमच्या मुखार दवरता. आनी कितें ती ओपार? एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वर येतवे. पळय गे न्ही कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार कितें जाता? देखून कोण कुरडो म्हणल्यार समजायचें भाव भयणीनो. कोण कुरडो म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें. मातेवाच्या वांजेलांत आवसो 14 आनी 15 कितें म्हणटा त्या फारीच्या वयशान सादुच्या वयशान जेजू उलोवन कितें म्हणटा आयका.
सांज जावन येताना Matthew chapter 15 verse 14. Yeah, 14 verse 15. सोडा तांकां सोडा तांकां. कुरडे ते हां. कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी कोणा विशयांत उलयता ते पयलींची वळी वाचता 2 वळी वाचता 12 13 14 वाच. तितल्यार ताचे शिस येवन ताचे लागीं विचारी लागले शीस जशी येतात आनी विचारतात. तुज्या उतरां वरवीं फारिसेवांचें मन मोडलां म्हूण जेजून उलयल्या वरी फारिसेवांचें मन मोडलां म्हणून तूं जाणाय तूं म्हूण जाणाय मू. जेजून तांकां जाप दिली. पळया न्ही गी जेजू उलयल्या वरी जेजू सत उलयलो. जेजू बापाक मान दिवन उलयलो महिमा जावचे बरी उलयलो आनी हे शिस्त म्हणटात तुवें उलयल्या वरी कोणाची मनां दुखल्यांत फारिसेवांची मनां दुखल्यांत म्हणटा आनी जेजू म्हणालो म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नातले हर एक जड हुमटून काडटले. उडोली बाबा रिक्षान तो उडास काडलो. म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नातले हर एक जड हुमटून काडटले. उमटून काडटलो. सोडा सोडा तांकां. कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. देखो न्हू MBBS केल्ल्या डॉक्टरान एका नर्साक कडेन वाद विवाद केल्या जाता. तुजी जाणवाय कितली आनी ताजी कितली. तूं पिसो ताजे कडेन वाद विवाद करतलो पिसो. ह्या दिसांनी देवाचें उतर आयकताना कंतार आयकताना मदें मदें एक एडवर्टायजमेंट येता. एकलो आसा तो हें करता काय म्हणटा काडले ऐकताना येता तें येता ताज्या मोबायलार मेसेज येता. काडले मारवोवन मुर्खानल्ला म्हणून पानबिडा माडवोवन मुर्खानल्ला म्हणटा. आनी एपटी हो MBBS जावन एकल्याक स्टेथोस्कोप घालून परीक्षा करता ती मेसेज येता. अशें येयलां एक स्कीम आयलां तातूंत तुवें पयशे घाल्या तुका इतले मेळटा म्हणून. MBBS नान कलितावन मुर्खानल्ला म्हणून. तेय जाणवाय तुका आनी म्हाका नाका. आमकां ही जाणवाय आसा ही सत्राय आसा ही जागृतकाय आसा स्वताची आमकां जाणवाय आसा. ही तुज्या म्हज्या आमच्या आदाराक येयची कोणी फटयतना. कित्याक जायते लोक पटोवन पडला. Matthew chapter 22 verse 29. आज जायते लोक पटोवन पडला. व्हडले व्हडले शिकले पटोवन पडल्यात. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून कितून पर्यंत तुमी पटोवन पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातले पटोवन पडटात बाबा. हांव केदें केदें व्हडलें खाली एक OTP येता आनी त्या OTPन तुमी दिले पुरो खालास. फोर एक म्हाका धाडला जॉयंट अकाउंट आशिल्लें खंय गोवाचे आनी बायलेचे. घोव टॉयलेटाक गेला मात्र थंय आयली मेसेज आयली. मेसेज येताना OTP आयली. OTP येताना घोवा काळ्या म्हजे मोबायल थंय सोन घाला. थंय बायल कुशीन बसून आसा ही म्हजी पिशी बायल आतां कितें करता कोण ना म्हणून वचून पळयताना विचारलें बायले कडेन आनी OTP आयली. वय तुवें दिली गी. वय दिली. कितें म्हूण दिली. ना OTP आसा अशें आसा देखून 4020 कितें आसा ना OTP 4020 आसा. देखून आमचें जॉयंट अकाउंट न्ही आमी 50 मात्र दिली म्हणाली. अब्बा बाचाव जालो. पयले पटी म्हजी एक बुदवंत बायल म्हणून चिंतलें खंय ताणें. जॉयंट अकाउंट म्हणटा न्ही OTP कितली दिली 50% भार दिली. हें पळय तुका आनी म्हाका आमकां समजता बाबा ही जाणवाय गरजेची. देखून कुरडो कुरड्याक वाट धरी जाल्यार दोगी पोणान पडटात. ते दोगी कणयेन पडचे नात. गणयेन पडचे नात गाय. एक शीस आपल्या गुरु प्रास वर्तो न्ही. पळय न्ही केन्नाच एका शिसान आपूण गुरु प्रास वर्तो म्हूण चिंतून नजो म्हणटा देवाचे. आतां तुजो म्हजो आमचो गुरू कोण. तो म्हजो गुरू म्हूण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता. तूं म्हजो गुरू म्हूण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता. हसीत हांव वंदीत हांव वर्णीत हांव तुका नावाडटा हांव. हसीत हांव वंदीत हांव वर्णीत हांव तुका नावाडटा. देखून तुजो आनी म्हजो आमचो गुरू कोण जावंक सोदता जाल्यार ताचे बरी जाया. संवसारांतल्या खंयच्याय गुरूक तुमी तुमचो गुरू करून घेनाकात. कोणी गुरू जायना. आनी एकलो शीस गुरू प्रास्वर्त जावंक साध्यच ना. संपूर्ण गुरू परिपूर्ण गुरू कोण तुजो आनी म्हजो आमचो मेस्त्री म्हणल्यार एकलोच जेजू. तुका आनी म्हाका आमकां एक अवकाश आसा ताजे बरी जावंक न्हय ताजे आनी वर्तो जावंक कोणाक तो संपूर्ण परिपूर्ण
एक शिष्य आपल्या गुरुप्रास वरतो न्ही व्हरतो न्ही पूण परिपूर्ण तरबेती आनी जेन्ना व्हरतो म्हूण चिंता ताजी जीब ताका वायटाक वाडटा. जेन्ना आतां म्हणचे न्ही आमी केंच्यान रेते दिवन आसता एका भयणीक हांवें तें देवाचें उतर दिवंक अवकाश करून दिलें. सुमार फावटी अवकाश करून दिलें. म्हाका कांय ना, म्हाका कोणाक अवकाश हांव करून दिता, कोणाय मुखार हांव न्ही. पूण ताणें मागीर सांगूंक सुरू केलें हांव फाल्यां झेरीवर न्ही बरें उतार दिना गी म्हणून. ताणें सांगूंक सुरू केलें लोकांक. म्हळ्यार लोकां तो ती अभिप्राय ताका न्ही येजे म्हणून. थोड्या दिसांनी जेजून ताका काण सकला घालें. आतां खंय ना, पत्तोच ना, एड्रेसच ना. कितले जागृत आसा जे आतां आमी कांयच न्ही, कोणूच न्ही, कितेंच न्ही. देखून ही जागृतकाय. पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिष्य आपल्या गुरु सारको जातलो. गुरु सारको जातालो. देखून आतां बरे चायनीज गुरू आसात वय मू, बरे ते शिकयतात कले विद्या शिकयतात. खंयची खंयची विद्या, कराटे गी आनी काले कुंग गी आनी काले जुडो गी आनी कितें तांचे आसा वय मू. कोणी गुरू व्हरनी व्हरतो जाल्लो आसा. देखून तुका आनी म्हाका आमकां एक गुरू आसा, एक मेस्त्री आसा. तो आनी कोणी न्ही. कोण तो? जेजू क्रिस्त. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसतात. तूं कांयच न्ही, कितेंच न्ही, कोणूच न्ही म्हणलें तुका समजल्यार मात्र तूं तुजेतल्याक सांपावल म्हणटा न्ही. पातक्या पैकी व्हड पातकी कितें म्हणटा सांपावल. ताचेर कितें पळयता आमी, हंकार गी कालतेपण. जेजूनी म्हळें लुकाच्या वांज्यान 18 वळी एकलो शास्त्री ताका म्हणटा बरें आमे स्त्री म्हणटा. जेजू कितें म्हणा आयका. लूक चॅप्टर 18:1. एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कन म्हळें बरें आमे स्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी. सारकें म्हळें जेजू बरो वय की न्ही. काले आमी म्हणा म्हजो जेजू हांव कितलो बरो, म्हजो जेजू इश्तो करो वय की न्ही, बरो वय की न्ही, बऱ्यांतलो बरो वय की न्ही, बरो गवळी वय की न्ही. जेजूनच म्हणा हांव बरो गवळी म्हणून. जुवान ते मागीर पाटये जुवांच्या वांजेलांत हांव 11 आनी 10 जुवांस वांजेला 10 आनी 11 जॉन चॅप्टर 10:11 हांव बरो गवळी. अरे जेजूनच म्हणा हांव बरो गवळी म्हणून. पूण हांगा शास्त्री येवन जेजूक म्हणटा बरें आमे स्त्री म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो. जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय. बरो म्हणलो एकलोच. थंयसर जेजू कितलो कालचो जाता पळया. तो बरो वय की न्ही, संपूर्ण वय की न्ही. जाल्यार तो म्हणटा कोण बरो. बरो म्हणलो एकलोच देव. तेंच मातवाच्या वांजेलांत 5:40-8 तुमी जायचे बरे सर्गीच्या बापा बरी तुमी जायचे बरे म्हणटा जेजू न्ही आपणा बरी. ऐका मॅथ्यू 5:48. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो. आनी जेजून म्हणो ना जसो हांव सर बरो तुमी जाय म्हजे बरी म्हणो ना. हांगा जेजू कितें म्हणटा जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जाय. देखून वो एटिट्यूड म्हणटा वो मनोभाव तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसा जाल्यार मात्र आमी हेरांच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक पळयना. देखून हांगा जेजू पाटये तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता. तुज्याच दोळ्यांत आसलेले आडे तुका दिसना. तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तूं काड. किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड. किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. पेल्याची झडती खरणाका तुजी झडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव मांडसोना. पेल्याची झडती खरणाका तुजी झडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव. हांव ह्या बाबा अंकुराची शिकोवण आयकून आसलो काल. तो म्हणटा तो देवाचे उतार वाचता शिकोवन दिवच्या खातीर न्ही खंय. दीस आनी रात तो देवाचे उतार वाचून नियाळ करता शिकोवन दिवच्या खातीर न्ही. देवाच्या उतरां वरवीं म्हजी जिणी आनीक सुफळ करच्या खातीर हांवें आनीक चड आनी चड म्हजो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास देवा थंय घट करच्या खातीर देवाची ती अपार कितें म्हणटात कृपा हांवें जोडच्या खातीर म्हणटात.
आम्ही देवाचे उतर वाचचें शिकोवन दिवच्या खातीर न्ही. म्हळ्यार अर्थ देवाचे उतार वाचून तें हांवें म्हज्याच जिविताक कितें करचें, लक्ती करचें. देवाचे उतर हांव दिता जाल्यार आज ह्या देवाचे उतर तुमकां दिलें म्हणून हांव बरें शिकोवन दिली म्हणून हांवें हांकार उरलें. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आज कितलें ह्या देवाचें उतर देखून ताणें सांगलें शिकोवन दितल्यांची तुमचे वरवीं चड झडती जातली. देखून देवाचें उतर कशें सांगता पळया. आज आमकां सत्राय दिता. आतां वाच तुज्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता दिसता, तुज्या दोळ्यांत असलेले आडे तुका दिसना. आडे तुका दिसना की तुज्या दोळ्यांतले आडे पळे नसलेल्या तुवें तुज्या भावाक भावा राव तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका काडूंक दी म्हूण म्हणचें कशें. लेकीन आमचेंच पाताक आमच्या दोळ्या मुखार आसल्यार बाबा आमी कितले किरकोळ म्हणून आमी कितले पातके म्हणून सांपावला बरी आमकांच कळीत जाल्यार आमी हें उस्तूंक वचना समाजांतलें आनी कितें आनी कोणा कोणाचें बदलाक आमकांच आमी देवाच्या उतार आयकोन आनीकी सादें करूंक आनीकी बोळे करूंक आनीकी कितें म्हणटात देवाक मनमनच्या रितीन भक्त भावार्थ पातयेन विश्वास आमी जोडूंक त्या वरी आनीकी सादें बोळे जावंक. त्या खातीर देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां मुखार. कपट्या तुज्या दोळ्यांत असलेले आडे पयलें काड आनी उपरांत तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. वैगिनी सारकें वैगिनी. आतां देवाचें उतर दिचें जाल्यार तें हांवें स्विकार केलां जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता जाल्यार मात्र आमी उलयत नाजाल्यार उलोवंक धैर्य घेवेत गी झडती जायना गी तुमी करना जाल्यार तो करना गी. देखून तूं हें क्लियर जालें म्हजें क्लियर जाल्ल्या उपरांत हें आडें आसल्या वेळार हांवें आनीक वायट केलां म्हणून म्हाका बगयल्या वेळार तें सगळें क्लियर जाल्यार मात्र हांवें सांगीत तंतुवाचें कालच्याच दिसा हांवें सांगलें आराधना वेळार तुमकां तुमच्या उडासा काडलें जेजूच्या सांगात आसतना मेळचो संतोश शांती समाधान मोग मायपास दया माया काकलूत कृपा आदार आशिर्वाद मात्र न्ही ती उर्बा उमेद कितली म्हणून इश्ट सांगाता ती मेळना म्हणून ते जोडल्यार मात्र तुजी इश्टागात जेजू आनीक घट जाता तिर जाता. हें जोडल्या उपरांत तूं संवसारी इश्टागात सोदून वचनाय खंडीच वचनाय. वडली भावान सांगलें इतली बरी शिकोवन दिली वो मोग तुवें साकलाय तर संवसारी मोगाक तूं सोदून वचनाय. आनी निमाणें ताणें सांगलें ह्या फुडें संवसारी मोग आमकां संवसारी मोग आमकां कसलो मोग जायचे दैवीक मोग. त्या मोगांत त्या मोगा विशयांत सांपावलां बरें बरयलां सगळो चॅप्टर बरयला कोरिंथकारां बरयला पयल्या पत्रां वचवर 13 आनी वळ 1 तावन वयर तुमी सगळो आयका तो घरा वचून वाचा त्या दैवीक मोगा विशयान. आतां फाटी आनी मुखार वास देखून रूख आनी ताचें फळ. आतां रूख आनी फळ. आतां तो रूख खंयचो पणसा रूख न्ही आंब्या रूख न्ही तुमचो आनी हांव आमी ते रूख ओ रूख. आतां हिंदीन तो रूख न्ही न्ही हिंदीन तो रूख म्हळ्यार ठेरो म्हणून. आतां रूख जा न्ही ह्या मराठीन तांबा म्हणल्या बरी न्ही राव म्हणल्या बरी निल्लू म्हणल्या बरी न्ही हो रूख पेड. आतां कसो रूख बरो रूख पाड फळ दिना. कशें सांगलां पळय बरो रूख बरो जाल्यार फळी वय की न्ही. रूख पाड जाल्यार रुखाक कीड लागल्या फळ बरें येता. देखून बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ. त्याच भशेन पाड रूख बरें फळ दिना खंडीत दिना. आनी बरें सांगलां जेजून कितें सांगलां हर एक रूख ताच्या फळा वरवीं पारखी येता. देखून फळा वरवीं पारखी येता. कोणा विशीं सांगची गरज ना. तुजी साल तुजें उलोवणें तुजें नेसान आतां आमी करनासल्या सोम्याच्या सेवेंत जायती आसात. हांवें पळयलां ते युट्यूबार जायती आसात सोम्याच्या सेवेंत स्टेजीचेर बरें गिटार काडून घेवन वायलीन काडून घेवन आनी बरें करून ड्रम्स काडून घेवन आनी पुराय कीबोर्ड काडून बरें आसात. पूण तूं चाल पळयल्यार शेंडी बांदून आसात टॅटू घालून आसात खाणान मुदयो घालून आसात अर्दें कितें बटन घालून उक्ते करून सकडा मुखार खेळोन आसात. असले प्रकंडी सोम्याक मानवाना. तुजें फळ तुजें थंय दिसता तुज्या नेसनान दिसता तुज्या उलोवण्यान दिसता तुज्या सालीन दिसता तूं एकामेका कशें तूं गरजांत पावता तातूंत दिसता तुज्या साळावळीन दिसता.
कोणी एक बरो रिपोर्ट दिजे म्हणना डॉक्टरान रिपोर्ट दिल्या बरी तुझे MRI काढणं काल एक्सरे काढणं ही काल आनी CT स्कॅन काण पडले रिपोर्ट दिल्या बरी तुजो आत्मीक रिपोर्ट कोणी दिवची गरज ना कित्याक तुका पळयतनाच कळटा पोर हांगा भावा येयलो आनी ताणें हांगा आसा रितीरेंत आसा ताणें म्हाका फोटो दाखयलो हांगा रितीरेक येवचे एका भयणीचे काले हें आसलो जल्माचो उत्सव आनी थंयसर पयलें तुजे सांगात आसलें हांगा हांवें पळयलें त्या फोट्यार हांवें पळोवन सांगलें विद्रूप काळो काळो विद्रूप इतलो बरांक कळगी पळयतनाच कळटा भाव कोणें सांगची गरज ना कित्याक तशें म्हळ्यार मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा कशें भितर आसा तशेंच मागीर आयकूंक मेळटा आनी मानिवळ ताच्या पयलें कांटेरीची आंजुरां काडूंक मेळनात वा सरंट्याच्यो दाखो कुंटूंक मेळनात सारकें सांगलें कांटेरीच्या झाडांनी अंजुरा मेळटात गे अंजुराचो रोग कसो आसता तशेंच सारंट्यांच्यो दाखो कुंटूंक मेळना खंडीत मेळना सारंट्याचेर तुका दाखो मेळनात तशेंच कांटेरीच्या झाडांचे तुका अंजुराय मेळनात बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरेंच भायर काडटा बरो मनीस काळजाच्या भंडारांतले देखून जेजून हेर जाग्यार म्हळा न्ही आतां वेळ ना भितर येता तें तुका कळलें का मांस का या शीत का या कालें का मेळ्ळें का कुचलें का बेळशेल्लें का खायलें का कांय भितर येत गेल्लें तुका वायट भितर भायर येवचें तुका आनी हांगा हेंच हर एक मनीस ताच्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरेंच भायर काडटा देखून इसाय मुखार मागीर बाटी येता आवस्वर 50 आनी 7 वळ 19 थंय एक देवान बसवणी केल्या ताज्या भुरग्यांक ताज्या भक्तांक आयसाया 57:19 कितें म्हणटा तांच्या वंटाचेर तुज्या म्हज्या आमच्या वंटांचेर दिनवासनेची उतरां घालतलो दिनवासनेची उतरां हांव घालतलो पयशिल्यांक तशेंच लागशिल्यांक शांती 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 म्हणटा सर्वेस्पर त्या झाडात सगळ्यांक शांती पूण ताच्या पयलें सर्वेस्परान कितें करचें तुज्या म्हज्या आमच्या वंटांचेर दिनवासनेची उतरां कोणाक दिनवास कोणाक दिनवास कोणाक वगळाप कोणाकची स्तुती कोणाक चड आनी चड ताजी स्तुती करताय ताका वाखाणताय ताका उगळसयताय ताका नांव वाडताय ताजी तुवें करता मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें दुसऱ्या वाचपांत ताजी सेवा केल्ल्यान कितें राखोन आसा वाचून काड बेगी खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या कोट्या भंडारांतले खोटेपणस भायर काडटा काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता देखून कितें तुज्या काळजांत बरोवन आसा तेंच तुज्या तोंडांतल्यान भायर येता तुजें मन कुशदें जाल्यार तुजें काळीज बरें दारूणकायेन भरलां जाल्यार मोसरान क्रोधान हग्यान म्हटल्यार तें तुज्या तोंडार दिसता मुखार मुखार मेळ्ळ्यार तूं सोंडीत दाखयताय मुखार मुखार बसल्यार तूं एक आसो दिनाय मुखार मुखार बसलो दिसता भितर आसलें भायर दिसता कोणेंय सांगची गरज ना कोणें रिपोर्ट दिवची गरज ना आतां इतलें बरें सांगल्या उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणटात एकदम सत्रें आसा हें सकट काणयेन संवसारांत आमी कितले दीस रावयेत हे सकड कुसाडाय काणयोन कितें म्हणटात मोसोर राग हगें द्वेश क्रोध नाबोगसाने काणयोन कितले दीस आमी रावयेत देखून हेच्या दुसऱ्या वचपांत एक जागृत आमकां दिल्या कितें तें ऐका कोरिंथीयांक मेळ्ळें पयलें पत्र वचोर 15 आनी वळ 50 आनी 4 तर 50 आनी 8 आनी 1 Corinthians chapter 15 verse 54 to 58 आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशी ये पुरा विनाशी विनाशी म्हळ्यार नासावन वेच्या कुडीक संबंध जाल्ले भाव भयण खाण उड्या नाका तें नासावन वेच्या कुडीक संबंध जाल्ले जिबेन उलोवचें तें मेळ्ळें हांवें कितें म्हणटात बुरशें देखून जाल्यार वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक दिनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक नाका तूं म्हाका बरें करूंक देसा दी म्हाका आनी उतार तुजें करूंक करपा दी म्हाका बरें करूंक दिसाक दी म्हाका आनी उतार तुजें प्रगट करूंक करपा दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू म्हजो हिरो
देखून सांगा ह्या विनाशी कुडीक संबंध जाल्ले सकट कितें जाता नाश जावन वता. आणि हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची सांगणी घडोवन येतली. देखून आमी अमरपण जोडीचे जाल्यार पवित्रपण आमी जोडीच जाय. आनी पवित्रपण जोडलां जाल्यार बरोवन घालां. कितें बरोवन घालां? सैतान मरणाक गिळ सोडलें. खंयचें जैत तें पवित्रपणाचें जैत, भगवंतपणाचें जैत, नितीचें जैत, प्रामाणीकपणाचें जैत, बरें आदारलेलें जैत, हें पळय जैत. तुजें मन नितळ हें जैत, तुजें काळीज पवित्र जैत, तुजी दिश्ट देवाक मानवाची हें जैत, तुवें आयकोनची ती कितें म्हणटा उतरां ती देवाक मानवाची हें जैत, तुवें उलोवचें हर एक उतार देवाक महिमा हाडचें तसलें हें जैत, तुजी हर एक सेवा देवाक चड आनी चड उंचुबारची सेवा जैत. आनी जैत तुवें जोडलां तर जैतान कितें केलां? मरणाक गिळ्ळां. हे मोरणा खंय आसा तुजें आमी मरणाक भियेना. ये मरणा खंय आसा तुजें जैत? खंय आसा तुजें जैत? हे मोरणा खंय आसा तुजें कुंस? खंय आसा तुजें कुंस? पातकस मोरणाचें कुंस. व्हडलो लायकले जिबेवर पातकां आनी त्या पातकांत आमी पडोवन आसा तर पाताकच मोरणाचें कुंस आनी नियमशास्त्रच पातकाचें बळ. पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां. पूण क्रिस्तांत आमकां लाभलां जिवीत. कोण क्रिस्ताक चड चड लागीं सरता आपणायता तो पातकांतावन पयस वता. पाताक ताका खंडीत लागीं सरूंक जायना. तूं क्रिस्ताचो जाल्यार पाताक हाडचें कोणें? सैतानान वय मू. तूं क्रिस्ताचे एकवटांत आसलो सैतान धैर्य घेता गे तुजे सरशिवंक ना. देखून क्रिस्ता मारिपात आमी जैत जोडटा तर देवाक जातात अर्गां. देखून भावानो थीर रावा, दंडळ नाका. क्रिस्ताचे एकवटांत आसा जाल्यार खंडीत आमी भावार्थान दंडळना. 30 वर्सां तर हांव म्हज्या भावार्थान घट्ट निट्ट फिट्ट आसा की तें जावन खंय भिरांत ना. सगळें संवसारांत वयर पोंदा गेल्यार भावार्थ म्हजो दंडळचो ना. भावार्थान दंडळ नाकात. सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लबदोन रावा. देखून पातकांतान पयस राव जाल्यार सोम्याच्या कामात मग्न जाय. सोम्याच्यान काम करना सावन जाल्यार पातकांत पडोवंक वेळ आसा. उडयले बाबान सांगलें न्ही ये पळय कार्य नात, दाबाजो ना, संभ्रम ना, आचरण ना. हो दीस तो दीस म्हणल्यार म्हज्या मतीन ना हर एक दीस म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत रावंक जियोंक चलोवंक म्हाका देवान नमियारलां तर पातकांत पडोवंक वेळ आसा. देखून देवाचे उतार कितें सांगता निमाणे? सर्व काळी कामाक लबदोन रावा. सोम्याच्या कामात लबदोन रावा. सोम्या ते रावून तुम्ही काडटात ती वावंट केदीस व्यर्थ जावची ना. कोण सोम्या खातीर वावंट काडटात केदींच व्यर्थ जावची ना. तुजें इनाम तुका राखोन आसा. सांपावला म्हळ्यार म्हजी दावां धांवलां, म्हजें झुजां झुजलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां म्हाका तयार करून दवरलेलो तो मैमेचो कुरो म्हजे खातीर तो नितीवन म्हणलो देव दिवंक तयार आसा म्हणल्यार हांव जाणा. देखून ह्याच भाशेन भाव भयणीनो ह्या संवसाराक पाठ करा. ह्या संवसार इश्टगाती पाठ करा. हें फकत तुका आनी म्हाका आमकां नाका. संवसारांत आसलो मनीस आपल्या जिबे वरवीं सगळें वायट आदारून त्या वायटान सांपडला मात्र न्ही नाश जावन गेला. पूण आज तुजी आनी म्हजी आमची जीब आमी कितें करया? नियंत्रणार दवरया. दोळ्यांनी पळया सरस्वतीचीं कृत्यां आनी कानांनी आयकुया जिविताचीं तीं उतरां आनी हातांनी आमी करया तीं बऱ्यो करण्यो आनी त्या आवरीन जावन दी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. हेंच जिवीत तुका म्हाका आमकां खऱ्यांनीच देवाक वळखल्या हर एकल्याक देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमेन.